गायन घेऊया A32 पेज नंबर 17 A32. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाची भेटेक. आयज आमी सांतानाचें 7वें नोवेन करता. आनीक एक पावटी सगळ्या आमच्या जाणट्यां पासत आमच्या शेपाय शेमाय पासत आमी मागुया. दुसरें तेसांव आमी भेटयता देवाक दिनवासून जुआना पियेदाद कॉर्तेसाच्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिनवासून देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत दवरुया क्लिवन आग्नेलो कॉस्ता आनी दिलायला फेर्नांडीस आपलो जल्माचो दीस मनयतात. जुएला फेर्नांडीस आयज आपलो 21वा जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. ह्या सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. बाबा बिंदू बरें आनी वायट आमचे जिविताचे दोन वांटे. आमी जेन्ना वायटाक लोबदता तेन्ना बरें देवाचें उतर आमकां हें वायट सोडून दिवंक आमकां दिसभर जागयता. तेच भाशेन एका शेतांत आमी जेन्ना बी वोंपता तेन्ना नेरूय वाडटा आनी हो नेर काडूंक आमी जायते उत्सूक जाता. आजेचो आमकां म्हणटा बरोबर वाडटा तेन्ना वेळ येता तेन्ना तुमी तो काडून उडोवचो. जिवितांत आमचे सगळे वायट वसता ते आमी काडून उडोवंक आनी बरें आसा तें आमच्या जिवितांत दवरूंक हे मिसान कोतकोत्यान आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बेलिनो म्हजो सगळें सारून सांगता. मनान चिंतून थोड्यान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेन सदांच सांगवर मरे सगळ्या देदितांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बेलिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाक विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां उदीक बोर. बाबार्थान बरवंशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कोर आनी तुज्या आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजपूत चलयता ससनाच्या ससनाक.
जेरेमायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर जेरेमायासाक पावलें तें हें: वच आनी सर्वेस्पराच्या दारवंट्याशी उबो रावन हो संदेश परगट कोर आनी सांग. हे दारवंट्यांतल्यान सर्वेस्पराक बोजूंक येतल्या जुदांच्या लोकांनो सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. दोलबरांचो सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता: तुमची चाल आनी तुमची कर्तुबां नीट करात आनी हांव तुमचे मोदें हे जाग्यार रावतलों. सर्वेस्पराचें मंदीर, सर्वेस्पराचें मंदीर, सर्वेस्पराचें मंदीर असल्या फोटकिऱ्या उतरांचेर बावाट दवरूं नाकात. तुमची चाल आनी तुमची कर्तुबां बदलशात जाल्यार, तुमी एकामेकाकताय नीट करशात जाल्यार, पोरक्यांक, अनोथांक आनी विधवांक पिडापीड दिना जाशात जाल्यार, हे जाग्यार निरोप्राद्यांच्या रोगोत वारोयना जाशात जाल्यार, आनी तुमच्या निसणटोनाक तुमी कुडप्या देवाक बोजिना जाशात जाल्यार, हांव तुमचें मोदें हे जाग्यार मागा हांवें तुमच्या पुर्वजांक सदांकाल रावपाक दिल्या देसांत रावतलों. तुमकां कितेंकूच उपकारनात तसलें फोटकिरें उतरांचेर तुमी पातयतात. एके वाटेन तुमी चोरतल्यात, जिवेशी मारतल्यात, पोदवार करतल्यात, लोटीक गोवाय दितल्यात, बालाक धूप उलपावन पोरक्या देवाची सेवा करतल्यात, आनी दुसरे वाटेन म्हजें नांव आसलोल्या मंदिरांत येवन म्हणटल्यात: आतां आमी मेकलीं जाल्यां. हीं सोगलीं खोटेपणां करूंक मात मेकलीं म्हूण म्हजें नांव आसलोलें हें मंदीर तुमी चोरांचें दोळ करून सोडल्या. हांव आजून कुड्डो जावंक ना, उलोयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें. देवाचें उद्गार. आमचो जबाब जावन दी. दोलबरांच्या सर्वेस्पोरा कितलें सोबीत तुजें बिराद. दोलबरांच्या सर्वेस्पोरा कितलें सोबीत तुमचें बिराद. सर्वेस्पोराच्या आंगणांत रिंगून म्हजो ओतमो आवंडेता ओतरेकता. म्हजें कालीज आनी सोगलें आंग म्हजें जिव्या देवाक अनुदान उलासता. जबाब: दोलबरांच्या सर्वेस्पोरा कितलें सोबीत तुजें बिराद. तुज्या वेदींचेर दोलबरांच्या सर्वेस्पोरा म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा. गिरबोज्यांक पोरयान मेलता बिराद आनी पाकोल्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंठेर. जबाब: दोलबरांच्या सर्वेस्पोरा कितलें सोबीत तुजें बिराद. तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी. दिसरात ते तुजी वाखाणणी करीत आसात. जीं कोण तुज्या आदारान सायोन दोंगराच्या वाट दोऱ्याची आसा, काळजान बागूनच आसा, ते खरेंच बागी. जबाब: दोलबरांच्या सर्वेस्पोरा कितलें सोबीत तुजें बिराद. आनी खंयसरूय 1000 दीस काडचे परस तुज्या आंगणांत एकूच दीस रावूंक मेवल्यार ओदीक व्हडलें बाग. पाप्यांच्या तुंबनी बिराद घेवचे परस म्हज्या देवाच्या घोऱ्याच्या उंबरार पांय दवरूनच हांव ओदीक बागी. जबाब: दोलबरांच्या सर्वेस्पोरा कितलें सोबीत तुजें बिराद. उद्गार. सर्वेस्पोराक जोय जोय. तुमच्या काळजांनी वोंपलां आनी तुमकां तारोन दिवंक शोक्ती आसा ते उतराक खालती रावात. सर्वेस्पोराक जोय. Hallelujah.
वैस्पो तुमची सोबी आसूं. माते बापर म्हणे येशू क्रिस्ताची शुभ वर्तमा. जेसून आनीक एक वोपार लोकांची ओरपोजीक घाली. आपल्या शेतांत बरें वी ओंपलेल्या एका मनशा परी सर्गीचें राज. सगळीं न्हिदलेलीं आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओपून गेलो. शेत वाडोवन कोणसां येतूच नेरूय दिश्टी पडलो. गोरकाराच्या वावरेड्यांनी ताचे सोशी येवन अशें म्हणलें, दोनया तुज्या शेतान तुवें बरें बी ओंपलोलें न्हय, तो तातूंत नेर खंयचो आयलो? ताणें अशी तांकां जाप दिली. हें दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नोडलोलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका, नेर उमटी नाका. घडयेक तुमी त्या बरोबर गंवूय उमटिशात. लुवणी येसोर दोनूय बरोबर वाडोवन दी. आनी लुवतीत तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर ताची पेणकुलां बांदात म्हूण, मागीर गंव म्हज्या कोड्ड्यांत बुरात म्हूण हांव लुंवतल्यांक सांगतलों. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमची बाबा भयणां जायतीं शेत रोयतात आनी जायतें शेत तांणी रोयलेलें पावस बरोच पडलो आनी सगळें व्हांवून गेलें. थोड्यांचें शेत सगळें नश्ट जालें अशें म्हूण सांगतात. पूण जायतीं जाणां आपूण हार मानिनात आनी हें आमचें धोरण. कित्याक आमी जिवितान जी मेहनत करता, आमी जिवितान कश्ट करता, तेन्ना आमकां ताचो फोड मेळूंक आमकां सदांच आमी वावुरता. आनी अशेंच कितें एक शेतकार करता, आपल्या शेतान बरें बी तो वोंपता. बरें बी वोंपता आसतना दुसरो नोसायेन भरता आनी जायते फावटी गोरवांक सोडटा. दुसरो नोसायेन भरता आनी जायतें ताचें पाड करूंक सोदता. दुसरो नोसायेन भरता आनी दुस्मान रातचो येवन गुडीक नेर वोंपता. गुडीक शेत रोयता आसतना गुडीक सारके बरे तरेन तोंड काडिनासतना, नेर काडिनासतना आमी गुडीक तें लुवणी केली आसतली अशें आमकां दिसता. आमी जोत घातलें आनी जोत घातल्या उपरांत आमकां दिसलें सगलो नेर मेलो, तोंड आसलेलें तें कुसतेलें भितर. जायते फावटी गुडीक तें तोंड वाडटा. अशें शेताक तें चेपून दवरता आनी बरें बी दिवचे बदलेक, बरें वाडचे बदलेक नेर बरो वाडटा आनी जायतें तोंडूच आमकां दिश्टी पडटा. अशेंच आसतना जेजू एक वोपार सांगता. कित्याक आयचें पयलें वाचप जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आमी घेतलां आनी तूंय काय बरो जेरेमियाच्या प्रवाद्या वरवीं देव पोरजेक शिरकायता आनी म्हणटा, म्हजें नांव आसलेल्या मंदिरांत येवंक म्हणटल्यार आतां आमी मेकळीं जाल्यां. ही सगळीं खोटेपणां करूंक मात मेकळीं म्हजें नांव आसलेलें मंदीर तुमी चोरांची धोल करून सोडल्या. हांव आजून कुड्डो जावंक ना. म्हणजे नाका आसलेल्यो वस्तू तुमी देव मंदिरांत येवन करतात. तुमी कित्याकूच उपकारुनात तसल्या फोटकिऱ्या उतरांचेर तुमी पातयेतात. एके वाटेन तुमी चोरतल्यात, जिवेशी मारतल्यात, पोडदुवार करतल्यात, लुटीक गोवाय दितल्यात, बालाक दूख उलपावन पोरक्या देवाची सेवा करतल्यात. आनी दुसरे वाटेन तुमी म्हज्या देव मंदिरांत येवन म्हणटल्यात, आमी तुका सोत मानता सायबा. असलें खोटेपण म्हाका नाका. कित्याक हांव खरो देव, हांव कुड्डो देव न्हय. हांवें म्हजे दोळे धांपूंक नात. तुमी वायट करतात तें हांव पळयतां. आनी हें आयच्या संवसारांत घडटा बाबा भयणो. एका वेळार जेरेमिया प्रवाद्यान पोरजेक शिटकायलेल्यो त्यो वस्तू आतां घडटात. कित्याक देव न्हिदूंक ना न्हय म्हूण देवान दोळे धांपूंक नात. कित्याक लोकांच्या मनान आजून ह्योच वस्तू चलतात. फोटकीरपण उलोवप जावं दुसरें पोडदुवार करप, जिवेशी मारप,
चोरप दुसऱ्याक भोव करून कुड्ड्या देवांक धूप ओंपप वो तुवें भेट करप. आनी आमी भाव भयण अशें करता आसतना आमी सात्वीक मनीस म्हूण दाखयता. हें जेजू आज आमकां शिडकायता. बरें बी देव खरेंच तुज्या काळजान ओंपता. बऱ्यो वस्तू आसात त्यो तूं करूंक येवचिता, पूण सैतान तेच बरोबर तुज्या फाटल्यान आसा. द डेविल इज आफ्टर यू. पूण कशे तरेन ह्या सैतानाक आनी पातकाक तूं झुजतलोय आनी जंय तुजें व्हरतलोय हें तुजें धरलेलें आसा. कित्याक देवाचें उतर दिसपोटी तुका येता. देवाचें उतर दिसपोटी तूं वाचता. देवाचें उतर दिसपोटी तूं नियाळटा. ह्या देवाच्या उतरांतल्यान सगळे पाजलेली तोरसादी सारकी तुवें वायट आसा तें नश्ट आसा तें पयसावंक तुका सोयीक मेळटा. पूण भाव भयणीनो, आमी तर जागृत नाव, आमी तर न्हिदलेले आसाव. आमी कुड्डेपणां करता जाल्यार आमचे फायदो काडूंक, आमचे नश्ट करूंक सगळे तयार आसले. भोव करून सैतान अदीक तयार आसतलो. आनी हेंच आमच्या जिवितांत जाता. आमी सगळीं बेसारमाय कोत्ता, आमी कुड्ड्या भाशेन जियेता, आमी अदीक शेडे मोळ्यान आसता. तेन्ना देव आमकां दिता ती सगळी वस्त बिगडटा. आनी सगळी वस्त भाव भयणीनो सगळी आमची पिड्यार जावन वेता. वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज, ऑल इज वॅनिटी अशें आमी म्हणटा मागीर. कित्याक देवान केल्ल्यो जायत्यो बऱ्यो वस्तू बरें बी आमच्या काळजान देव ओंपता. पूण नेर वाडटा आनी नेर वाडटा तेन्ना आमी अदीक आनी अदीक भाव भयणीनो लुवणी येता तेन्ना त्या नेराचो भस्म करूंक जेजू आमकां शिडकायता. तो म्हणटा दोनयाक सांग. दोनी म्हणटा तुमी आतां काडी नाकात. बरोबर तुमी उमटा आसात जाल्यार तें शेतूय तुमी बरें वाडटा तें उमटून उडयतल्यात. जाणो जायात तुमच्यो अस्कोतायो कितें तें. जाणो जायात तुमकां कोण वायटाक व्हरता तो. जाणो जायात दुसरो कितलो तुमचे सवें बरो आसा आनी कितलो वायट कर्तुत्वां तो करता तो. दुसऱ्यांक कितले बरे तरेन बऱ्यो मांडण्यो काडूंक सोदता आनी वायट मांडण्यो काडूंक. चतूर आमी रावचें, शाणे आमी जावचें, अदीक आमी जागृतायेन जिवचें. कित्याक देवाचें उतर दिसपोटी आमकां जागृतायेन जिवंक आदार दिता. आज तेन्ना आमी बाबा भयणी ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना अदीक चतुरायेन आमी जिवया. आमी बेश्टेच उतरांचो बुडबूड करचो न्हय. ह्या देव मंदिरांत येता तेन्ना देवाक मानता म्हूण दाखोवन आनी भायर देव मंदिराच्या दारवट्याशी भायर वेता तेन्ना आमचें मन बदलून दुसरीच सगळी वायट कर्तुत्वां करूंक आमी तयार आसा. हें आमी करचें न्हय म्हणून आमकां देव आज शिडकायता. तर उदीक बऱ्या मनान देवाचें बी आमच्या काळजांत घेवन आमच्या जिविताची बरी तरेन स्फूर्ती जावं. आमी अदीक आनी अदीक देवाक मानता तसलें जिवीच्यो. आमच्या भावा भयणाकूय होच आमी फायदो काडूंक आदार दिवंक. तांणी अदीक आनी अदीक देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें आपलें जिवीत मांडून हाडूंक तांकांय आमी सहकार दिवंक आमकां कृपा मागतना देवाचें बी अदीक ह्या संवसारांत वाडूंक, देवान दिल्लें कार्य आमी अदीक तरेन दुपोट करूंक आनी सुफोड ताचें राज ह्या संवसारांत जिवंक दुसऱ्यांकूय आदार दिवंक आमकां आनी तांकांय कृपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेऊया C1 पेज नंबर 28. C1. आमचे दोन हात उबारून सगळेच मोरात भेटूया. आमचे डोळे उबारून देवाक करूया. आमचे काळीज उबारून देवाक मेळुया. ताच्या मोगासार आमचो भोगुया. दोन्या तुझ्याच बरेपणान
म्हज्या भाव भयणी मोशान तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी भयणी आमच्या आनी आपले पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटूंक तुजे पुर्जेक तुवें फरमायलोले त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोंपून नायक पावयलोल्यो त्योच जेजूचो योद नाच आमी तुका भोक्तीन ओपून तो दयीन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालय तशेंच आतां आमचे जण एकल्याची केल्ली भेटवणी पवित्र कोर आनी ती समेस्तांची सोडवणीक फायद्याची जावं दी. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवयास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात लायन उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवेदारान सासणाचे देवा सूर कडेन सूद ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनूच शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारे चौधरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरोन सोंसलें आनी मरणाची जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरसां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस भक्तां संगती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तड्यान आमी गायता. पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार पयल्या तुज्या वैभवान उंचोलगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय उंचोलगी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोराची हें रगत पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासा करात. Babartaco good porgotuya Jesu melo Jesu jibon sala Jesu बापा जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जिवनपणाचा आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगत सुतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमचे गुणी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक चेंपूर चोरीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माय सांगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून तांच सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगात तुजी मोहीम मागावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक
जेजून शिकयलेलें प्रार्थोन सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय जे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिसका जी खुशी परमेंत शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान रासूच चलयताय सासणाच्या ससनांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळ्यांचो माय मगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिवे तू संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शिवे तू संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शिवे तू संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. खातीर मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कार तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. प्रार्थुया.
देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सुरगीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोरलें. तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं तुमचे सगळे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. गायन घेवया U23 पेज नंबर 241. U23.